सुरू करपाक आमी ही वर्ल्ड वॉर 2006 आमी स्टार्ट केल्लो गोंय वाचोवपाक. कित्या खातीर? कित्याक आमच्यो ज्यो जमनी आसा ओके त्यो जमनी कन्वर्ट जाताले आनी तेन्ना आमचो डिमांड आसलो डिविजनल प्लॅन जो 2011 आसलो जो जमनी इको सेन्सिटिव्ह झोन कन्वर्ट करून सेटलमेंट करताले त्या फाटीं घेवचे नवो प्लॅन तयार करचो लोकांक घेवन म्हणजे पंचायती लेवलाचेर ग्रामसभान ते प्लॅन डिस्कस जावपाक जाय म्हणून आनी असो आमी प्लॅन लोकांक दाखयलो की असले आमचे ग्रीनरी गोंयान आसा बांदकाम जालें की आमचें गोंय कितें जातलें हें आमी लोकांक मुखार घेवन गेल्लीं. आनी हें गोंय सांबाळपाक आतां आमकां कितें सांबाळपाक जाय प्लॅनिंग करता आसतना आमकां आमचे जेवणाची पुरवण करपाक जाय आनी ऑर्चर्ड लँड आसा ते आमी आमचे आंबे काजू बी पिकता हे वर्साक ऑर्चर्ड कन्वर्ट केला. मानकुराद पयलीं शोरांवचे बाजारान येताले ते हे फावटी बाजारान येवंक ना. सगळे आमचे जे ऑर्चर्ड लँड आसा काजू पणस आनी आंबे रोयताले सगळीं आतां बिल्डिंगी बांदता. दुसरी म्हणजे की आमचे शीत कडी आनी शीत आमी शेतां सांगली आनी शीत कडी नाल्लाची कडी आमचे नाल्ल ऑर्चर्ड लँडांतल्यान येता. आमचे नुस्तें पळय आसा ते दर्यांतल्यान येता. सो ही जागा जी आसा ती आमी सांबाळपाक जाय कित्याक आमकां जेवणाची करपाक जाय म्हणून. पूण कितें जालां ह्या सगळ्यो ज्यो बेड आसा तेजे सायडीन सगळीं बांदकाम येयला. हे नो डिवेलपमेंट झोन ओके. ह्या नो डिवेलपमेंट झोनान जेन्ना कन्स्ट्रक्शन जाता तेन्ना हे आमकां हानी जाता. जेन्ना आमी प्लॅनिंग करता इंडस्ट्रियल एरिया एक कडेन आसपाक जाय. जेवणा खातीर हांवें ऑलरेडी सांगलां हे इन्स्टिट्यूशनल एरिया हे जेवणा खातीर आमची शेतां आसपाक जाय. हे तरेन आमचे प्लॅनिंग जावपाक जाय. पूण आतां कितें करता शेतांनी आमी बांदकामां करपाक लागले. शेतांनी तर आमी बांदकामां केले जाल्यार आमकां जेवण खंयच्यान येतलें. कोवीड टायमार आमी पळयलां जेवण ना जाल्यार आमकां बेळगांवच्यान हाडपाक पडटा. प्रायस रायज जाता म्हारगाय वाडटा आनी खूब बिल्डिंगी त्यो शेतान येयल्या जाल्यार हे भाशेन आमची वेस्ट वॉटर शेतांनी वयता गार्बेज घालता. हें आमचे गोंयकारांनी पळयलां. सुवेज पळय ते सगळे तेंचे कडेन सुवेज डिस्पोजल सारकें आसना ते आमच्या शेतांनी वयता आनी हे आमच्या जिवाक सामकें हानिकारक जाता. आनी आतां कितें जालां आमचे जे हे आसा कितें म्हणटा ते शेतांनी पॉन्ड्स आसा ते पॉन्डाचेर सुद्दां जे उदकां पुरयता आनी तितूय बी आतां बांदकाम करपाक लागला. ते आमकां सायें नुस्तें मेळटालें तें सुद्दां गेलां. आनी जेन्ना बिल्डिंगी जाता तेन्ना उदकाचो प्रॉब्लेम जाता. पळय आमकां दिसता रोड आमचे आसा परवानच्या लोकांक घेवन जेन्ना तो मंत्री नासलो तेन्ना बोवाळ करतालो की उदक ना म्हणून. कित्याक परवरी इतलें कन्स्ट्रक्शन जालें जाल्यार उदकाची पुरवण सारकी ना. टँकरांनी लोक उदक हाडटा. आतां सद्या गोंयांत सामकी उदकाची प्रॉब्लेम जाला. वॉटर क्रायसीस आमचे सामकें वाडला. सो जेन्ना चड बिल्डिंगी येयली जाल्यार उदकाचो प्रॉब्लेम जाता. ट्रॅफिक कंजेशन जाता. पळय आमी पयलीं सारके सरळ भोंवताले. आतां हें मारगांवचें सिच्युएशन तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पणजे आमी पळयता जे कजिनो जर जाल्यार थंय डिवेलपमेंट प्लॅनिंग सारकें जावना. सगळे कडेन कंजेशन आसा. इतले व्हडले व्हडले तर बिल्डिंगे येवपाक लागले जाल्यार आमच्या गांवांनी 50 घरां आसा आनी अशें शंबरांनी फ्लॅट तर त्या एरियान येयली जाल्यार लोक वाडटा ट्रॅफिक वाडटा उदक जाय पडटा इलेक्ट्रिसिटी जाय पडटा आनी मागीर कितें जाता जे गोंयकारांक जे सवलती मेळपाक जाय ते तांकां मेळना कित्याक हे सगळे ह्या बिल्डिंगेनी वयता. सो डिवेलपमेंट करता आसतना आमी सामकें चिंतून करपाक जाय. जेन्ना आमची हे हिल कटिंग जाता तेन्ना आमकां उदकाक त्रास जाता कित्याक हे जे हिल्स आसता तितून उदक आसता आनी जेन्ना गिमाच्या म्हयन्यान जेन्ना आमच्यो बांयो सुकता तेन्ना हे दोंगरा वयलें उदक आमच्या बांयान वयता. जेन्ना आमी हे हिल कटिंग केलें जाल्यार आमकां उदकाक त्रास जाता आमचो ग्रीन पॉवर वयता
ग्रीन गव्हर्नमेंट जे आमकां झाडां ऑक्सिजन दिता, मातशें थंड आतां आमी सगळी गरमी जाता म्हणून फॅन करता, गरमी वाडटा, क्लायमेट चेंज जाता आनी हें सगळें मनान धरून आमी हें प्लॅनिंग करपाक जाय. आणि त्याच्या खातीर आमचे कडेन टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग ऍक्ट आसा. हे सगळे जे कायदे आसा ते कायदे सांबाळून आमी हे प्लॅनिंग करपाक जाय. पूण सगळें कितें जालां की ह्या टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगान सरकारान सेक्शन आफ्टर सेक्शन चेंज केला आनी जे खंय कन्स्ट्रक्शन जावपाक जायना थंय सगळ्या कन्स्ट्रक्शन केला. ते सगळे सेक्शन 16A ते पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिप प्रोजेक्ट करेक्शन म्हणजे रिजनल प्लॅन सारको ना म्हणून 17(2) सेक्शन हाडले. मागीर 16B कोणाच्यान प्लॅन चेंज करूंक जाता पयशे दिवन आनी आतां 39A येयल्या जाल्यार जनरली लँड कन्वर्शन करता तेन्ना इट शूड बी इन पब्लीक इंट्रस्ट. आतां प्रायवेट कोणू पयशे फारीक केले जाल्यार प्लॅन चेंज करपाक मेळटा. सो हे तरेन आतां इतले भिरांकूळ सिच्युएशन जाला गोंयांत की वयता थिंगा आमकां बिल्डिंगूय दिसता आनी जे आमचे क्वॉलिटी ऑफ लायफ आहा ती क्वॉलिटी ऑफ लायफ सारकी आमची पिड्ड्यार जाल्या. आनी आमकां तर आमचे फुडले पिळगेक सांबाळपाक जाय. गोंय तर आमकां सांबाळपाक जाय. बॉम्बे जशी कन्स्ट्रक्शन करून सारके डेन्सली पॉप्युलेटेड तर आमकां गोंय करपाचें नाका जाल्यार आमी गोंय सांबाळपाक जाय. आनी म्हणून आमी हो उलो मारता. आमचे जे प्लॅन जावपाक जाय ते इट शूड बी एज सगळे गांवांनी विथ पिपल्स पार्टिसिपेशन प्लॅन जावपाक जाय. आमी एक बुकलेट केल्ली कशें आपले ग्रामसभेन गांवांत वचून आपले प्लॅन तयार करपाक जाय. सरकारान टेक्निकल एक्सपर्ट दिवपाक जाय. खंयचे कायदे लागू जाता हे सांगपाक जाय आनी लोकांनी आपलो प्लॅन तयार करपाक जाय. पूण हे भाशेन जे आतां सरकार कितें करता जो प्लॅन पंचायतीन दाखयलो ग्रामसभेक दाखयलो तो दुसरो आनी आतां जी परिस्थिती कितें जाला तो सारको वेगळो आसा. हे सगळे सेक्शना खाली खुबशे चेंजीस येयल्या ते लोकांक खबर ना आनी ते सांगपा खातीर ही आयची मिटींग आमी घडोवन हाडल्या.